अनुसूचित जमातीं खातीर राजकीय आरक्षणाची मागणी बेगोबेग मान्य जावंक ना जाल्यार गोंयभर तीव्र आंदोलन करपाची शिटकावणी उटा संघटनेन दिल्या। 23 वर्सां प्रतीक्षा करूनय अजून न्याय मेळूंक नाशिल्ल्याचो आरोप करीत सरकारान ह्या विशया फाटल्यान कसलो तरी एजंडा लिपयला असो दावो केला। हेच फाटभुंयेर 13 ऑगस्टाक पणजे आझाद मैदानाचेर आंदोलनाचें आयोजन केलां। ह्या आंदोलनात व्हडा संख्येन लोकांनी वांटेकार जावचें अशें आवाहन उटा संघटनेन केलां। गोंया खातीर हो कायदो लागू करतलो आयज ऍक्ट जाल्लो आसा। ऍक्ट जावन सुद्दां 1 वर्स तो फुडें वचना। हेजे बद्दल आमकां खूब अशी शंका दिसता की टायम शॉर्ट उरलेले आसा। इलेक्शन ड्यू आसा सादारण जानेवारी फेब्रुवारी आनी म्हणून उटा संघटनेची आमची मागणी आसा की हे जे रिजर्वेशन गोंया खातीर आसा ऑलरेडी 4 इलेक्शन आमकां चुकली। हे 5वें इलेक्शन एट एनी कॉस्ट हे आमकां मेळपाकच जाय हो निर्धार केल्लो आसा। तुमकां खबर आसा 25 मे 2026 सगळे तरेचे आमचे भितर आसलेले बारीक बारीक जे डिफरन्सीस आसात ते एक जावन गेल्ले 2 म्हयने आमी अनेक कडेन ह्या संबंधी मिटींग घेतात। जे आमकां कितें करपाक येता लोकशाय पद्दतीनुसार ते आमी केल्ले आसा आनी म्हणून जे टॅक्निकल पॉयंट आसा आमी तुमकां प्रेस कॉन्फरन्सांतल्यान प्रेस नोटांतल्यान दितले। हे कायदेशीर सगळे बाबी पूर्ण जाल्ले आसात। जे जो ऍक्ट आज आसा त्या ऍक्टा प्रमाणे सगळे ज्यो कितें करपाक जाय जे कायद्यानुसार हे दिवपाक जाय ते सगळे जाल्ले आसा। आतां म्हणून ही पॉलिटिकली व्हील ह्या गव्हर्मेंटान करची आनी जी आमची रास्ट कॉन्स्टिट्युशनल मागणी आसा जी डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकराच्या घटनेनुसार जे आसा तो अधिकार आमकां 2027 पयलीं मेळची अशी आमची सगळ्यांची एक आमची इच्छा आसा आनी हेच्या खातीर खूब ऑर्गनायजेशन आजूय प्रयत्न करतात। उटा संघटनाय करतात। आपापल्या लेवलाचे वेगवेगळे जे लिडर आसात ते करतात। आतां ह्या खातीर आमी एक 13 ऑगस्ट जाका 1 वर्स पूर्ण जाता कायदो जो आसा तो पूर्ण जाता 13 ऑगस्टाक आमी पणजी हांगा एक मेगा मोठो मेळावो करपाचो आसा। बिल पास जावन 1 वर्स जालें आणि हेजें सरकार जें आसा प्रत्येक वेळा म्हणजे आमचे माननीय मुख्यमंत्री जे आसा आमी 2027 तुमकां रिजर्वेशन दितले म्हणजे दितले हे प्रत्येक कडेन ते घोशणा करीत आसा। परंतु आतांची त्यांची जर बॉडी लँग्वेज जर पळयली जर जायत आनी जे कितें घडामोडी ज्यो कितें मुद्दम घडयल्यो वता आनी घडटा त्या हितून ते प्रेशरान आयला काय कितें असो आमकां दुबाव येता आनी तेका लागून आमी खूब साशंक जाल्ले आसा। इतक्यान सांगूंक सोदता आमच्या एसटी बांधवांक सुद्दां की हें जें रिजर्वेशन जें आसा हें आमचे हक्काचें आसा हो आमचो कॉन्स्टिट्युशनल रायट आसा आनी तेका लागून जर तर हें रिजर्वेशन जर मेळ्ळें जर जायत एक राजकारणान आमची एक वेगळी वळख निर्माण जातली। इतकेंच सरकाराक सांगूंक सोदता आमी तुमी आयज पर्यंत गेली 23 वर्सां जालीं आमकां ग्रहीत धरता ग्रांटेड धरता आमकां ग्रांटेड धरूं नाका। एसटी समाज एकदां उठलो जाल्यार तेचे सरकाराक कितें परिणाम भोगचे पडटा हे तुमी पळयल्लें आसा। आमी गांवान गांव जे आसा आमचे पिंजून काडटले आनी हेज्यान पयलीं अशें ह्या सरकारान केन्ना आंदोलन पळोवंक नासतलें आनी जर तर तुमी अशेंच जर आमकां गृहीत जर धरता आसत तेचे परिणामूय तुमकां भोगचे पडटले।